सगळ्या प्रेस भावांक येवकार आमी आयज एनआयच्या भायर येयल्ले आसा आनी मेन कारण तें म्हणजे जो म्हादयचो येदोळ्ळो इश्यू चालू आसा आनी थोडे दीस पयलून जो आमकां कळोन येयलें की हिंदुस्तान टायमान जेन्ना आपणाचो आर्टिकल घातलो आनी तेजेर अशें आर्टिकलान आहलें की जे म्हादयचें उदक डायवर्जन समज जालें जाल्यार गोंयाचेर कांयच इफेक्ट जावची ना आनी हो जो रिपोर्ट आहलो हो रिपोर्ट जो एक्सेप्ट केल्लो आनी हो जो टेबल केल्लो तो रिपोर्ट एनआयन केल्लो केन्ना एनआयचे हे 3 सायंटिस्ट जावं तो अनिल कुमार आसूं जावं तो सुप्रीत आसूं जावं तो शंकर आसूं ह्या 3 सायंटिस्टांनी हांगा बसून म्हटल्यार कोणाक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना कोणाक कांय सांगिनासतना कोणाक सायटीर विजीट करिनासतना हांगा बसून हेंच्यांनी हो रिपोर्ट केला आनी हो रिपोर्ट कित्याक केला फक्त म्हादय जी आसा ही म्हादय कर्नाटकाक दिवपाक ही गोंयकारांक दवरपाक न्हू एवरी टायम जेन्ना आमी असेंब्लीन हो विशय मांडटाले आनी विधानसभेच्या भायरूय मांडटाले जेन्ना TFFM मुवमेंटाच्या अंडर आमी प्रोटेस्ट केले आमी पदयात्रा सुरवात केली तेन्ना हो बीजेपी सरकार हे आडोवपाक येयलो आमी जेन्ना 70च्यान आमची पदयात्रा सुरवात केली तेन्ना पहिल्यांदा ह्या बीजेपी सरकारान म्हटल्यार हांव बसून ते पदयात्रा चाललो आमकां फुडें वचपाक दिवना म्हटल्यार ही जी हुकुमशाही ह्या बीजेपी सरकारान दवरिल्ली आसा कोणाचे कुस्तार ह्या दिल्लीकारांची कुस्तार जी दिल्ली रावन ही बीजेपी पक्ष त्यांचो अमित शाह आसूं जावं तो नरेंद्र मोदी आसूं हे हांकां डायरेक्शन दिता आनी ह्या डायरेक्शन घेवन ते आपणाक जाय तशी उलयता आनी आपणाक जाय तशी डिसिजनां घेता ज्या टायमार आमी म्हादयचो विशय काडलो जावं तो विधानसभेन आसूं विधानसभेन आमी प्रत्येक वेळा हो म्हादयचो विशय लावन दवरलो म्हादयच्या विशयाचेर उलोवंक लायले मात सीएमाचो एकूच हे आहलें भाशण एकूच आहलें की म्हादय आपणाची आवय आनी ही आवय वाचोवपाक लागून आपूण कितेंय करपाक तयार आसा आनी आपूण ही आवय वाचयतलो दुसरें उतर आहलें तें म्हणजे ते म्हणटा जे म्हादयचो विशय आसा तो सबज्युडिस आसा हो सुप्रीम कोर्टान आसा प्रत्येक वेळा एकूच स्टेटमेंट सुप्रीम कोर्टान आसा सबज्युडिस मॅटर म्हणून आनी सबज्युडिस असल्या कारणान तुमी उलोवंक शकना म्हणून आनी तेच तुमी पळयला आसतलो होच जो फायदो आसा हो हेंच्यांनी घेतलो जेन्ना हाऊस कमिटीची मिटींग जाली पयलूच एक फर्स्ट प्रिलिमिनरी मिटींग जाली तितून व्हडलें डिस्कशन काय जावना सेकंड मिटींग जाली तितून फक्त सांगता एडवोकेटांक विचारता एडवोकेटांक कांयच खबर ना आमी डेट मागता म्हणटा तारीख पे तारीख हांगा करोडांनी पयसो मोडलो ह्या एडवोकेटांचेर आनी फक्त तारीख मेळपाक अजून पर्यंत एकूय तारीख मेळोंक ना आनी एक सायडीन जो बिट्रियल आसा हो एनआयन केलो एनआयन हो जो रिपोर्ट आसा हो एनआयन रिपोर्ट टेबल केलो आनी कोणाक दाखोव बसून ना जेन्ना एप्रिलाच्या 28 तारखेक 2024 हो रिपोर्ट जालो हो रिपोर्ट आउट जालो पब्लीश जालो एक्सेप्ट जालो आनी तो रिपोर्ट गोंय सरकाराक खबर ना काय कितें हो व्हडलो प्रश्न आसा कित्याक बीजेपी सरकार गोंयानूय आसा सेंटराक आसा ही दोनूय डबल इंजीन मेळोन गोंय काबार करपाक सोदता आनी गोंयची जी जमीन आसा गोंयचें जें उदक आसा हें सोंपोवपाक सोदता गोंयकारांनी पळयलां आसतलें जमनीचेर हात घातलेलो आसा उदकाचेरूय हात घातलेलो आसा आनी प्रत्येक कडेन आयज लोकांक सफर जाता उदक सारकें मेळना सगळ्यांक खबर आसा गांवान खबर आसा की लोकांक उदक सारकें मेळना आनी समज म्हादय डायवर्ट जाली आनी ऑलरेडी हेंच्यांनी हो रिपोर्टाचेर सिद्ध करून दिल्लें आसा की म्हादय आमी डायवर्ट करतले ते करतले आनी गोंयचो सरकार गोंयचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत ताका भात्तूय पडलेलें ना अजून पर्यंत आमी पयर प्रेस कॉन्फरन्स घेतली हो रिपोर्ट आउट जाल्लो न्यूज रिपोर्टाचेर सगळ्यांचेर येयले अजून पर्यंत सीएमान एकूच स्टेटमेंट करून की हो एनआयचो रिपोर्ट जो आसा हो कित्याक लागून येयल्लो आसा आनी कित्याक लागून फुडें चल्लेलो आसा ह्या एनआयचे सायंटिस्टांनी हो रिपोर्ट कित्याक लागून आउट केल्लो आसा हो चीफ मिनिस्टरान अजून पर्यंत आपणाचो जो स्टेटमेंट आसा अजून पर्यंत दिल्लो ना म्हळ्यार हितून सिद्ध जाता हो बीजेपी सरकार सेंटराक आसूं जावं गोंयान आसूं ह्या दोनूय सरकार मेळोन गोंय सोंपोवपाक सोदता फक्त आपणाची वोट बँक करपाक लागून कित्याक कर्नाटकात तांकां चड MP दिसता कर्नाटकात तांकां चड MLA दिसता कर्नाटकात तांकां चड वोटर दिसता आनी गोंयान खूब कमी दिसता आनी तांकां अशें दिसोंक लागलेलें आसा की गोंयची जनता जी आसा ती सुशेगाद आसा म्हणून मात सुशेगाद ना हांव एक सांगपाक सोदता आमी गांवांनी वयतले गांवच्या लोकां कडेन उलयतले आनी तांकां सांगतले अवेरनस करतले की बाबा हें चल्लां कितें हें कशें उदक डायवर्ट जातलें आनी कशें गोंयकारांक काबार जातलें हांगा कितलेशे रिपोर्ट्स आसा जे रिपोर्ट सांगता की गोंयचो ग्रावंड वॉटर जो आसा तो डिप्लीट जाल्लो आसा कमी जाल्लो आसा आनी अशें समज म्हादय डायवर्ट जाली जाल्यार फुडली जनरेशनाक कांयच उदक उरपाचें ना हे सगळे आपणाची बॅगां पॅक करून गेले आपणाच्या गांवांत वयतले आनी आमी खंय उरतले आमी हांगाच उरतले आनी ही परिस्थिती समज अशी फुडें चलत रावली जाल्यार आमकां आनी कांयच ना हांव दुसरें सांगपाक सोदता जी आमची हाऊस कमिटी स्थापीत केल्या
आता ती हाऊस कमिटी कित्याक लागून स्थापीत केल्या? ती फक्त नावापुरती स्थापीत केल्या. कित्याक जेन्ना आमी सायट विजीट मागलेली ती सायट विजीट आमकां दिवना. सायटीचें डायवर्जन कितलें जालां, कितें कन्स्ट्रक्शन जालां हें दिवना. थंय कर्नाटका सरकार जो आसा तो बजेट एलोकेशन करता डायवर्जनाक लागून, तांकां थंय लँड एक्विजिशनाक लागून बजेट एलोकेट करता. आनी हेजो रिपोर्ट जो आसा तो अजून पर्यंत आमकां दिल्लो ना. हाऊस कमिटीन बसून तो रिपोर्ट जो आसा तो प्रोड्यूस करूं ना. सायटीर कोण गेल्या? सायटीर आमचे हाऊस कमिटीचे कोण वचोंक ना. प्रवाह म्हणटा, प्रवाहाचे गेले म्हणटा. आमचे हाऊस कमिटीचे आनी WRDचे हे थंय आसपाक जाय. ते आपणाक जाय तशें करता. प्रवाहान ते दिसा धांवणयले, तेंच्यांनी डायरेक्ट सांगलें की बाबा आमी तुमकां सायट विजीट दिवची ना म्हणून. म्हटल्यार कितें चल्लां? म्हटल्यार फक्त एकूच चल्लां की हे म्हादयचें जे उदक आसा कलसा बंदरा प्रोजेक्ट हो फूल फ्लॅज चालू आसा. हो फूल फ्लॅज ते कंप्लीट करपाक रेडी आसा आनी ते फुडें कशे भशेन हे फुडें व्हरतले. दोनूय सरकार BJPचो गोंयान आनी कर्नाटकाचो काँग्रेस सरकार हे दोनूय सरकार एकटे जाले अशें तरी दिसता आमकां. कित्याक हे दोनूय सरकारांक हो डायवर्जन जाय आनी तेकाच लागून हो रिपोर्ट आवट जाल्लो आसा. आनी ह्या रिपोर्टान क्लियरपणे तेंच्यांनी सांगलां, सगळ्या हितून क्लियरपणे सांगलां की गोंयाचेर मात्तूय इफेक्ट जावपाचो ना. आनी तो इफेक्ट थंय आमकां अशें दिसता की हांकां सगळ्यांक एकटे हाडलेले आसा. आनी हे पुरावे करता की हो सरकार BJPचो सरकार आसा हो फक्त ही डायवर्ट करपाक जो म्हादय जो डायवर्जन आसा हेका हो BJP सरकार हे आसतलो, जिम्मेदार आसतलो. आनी आमी निशेध करता ह्या सायंटिस्टांचे. हे सायंटिस्ट गोंयान रावल्या, गोंयान रावन हांगा आमचें उदक पिता, ह्या म्हादयचें उदक पिता. आनी ह्या म्हादयचें उदक पिवन हांकां प्रेशर, हांव तेंय सांगता, हांकां प्रेशर सारको हेवी येता. आमकां पासून प्रेशर येना, मात हांकां 24 वरां उदक जाय. हांकां कितें 24 वरां उदक जाय. आनी आमचे सादारण गोंयकार जे आसा तांकां उदक 1 वर नाजाल्यार 2 वर येता. आनी सरकार म्हणटा आमी 24 वरां दिना. हांगा तुमी लायन चॅक करा. ही लायन हांकां डायरेक्ट कनेक्शन दिता, मात आमकां ही लायन ना. हांगा ही VIP लायन आसा. आनी ही VIP हांगा सुशेगाद जगता, हे आमचे घुस्तार जगता. आनी हांगा डायवर्जन जे आसा ते डायवर्जन हे करूंक लायता. म्हटल्यार अशें सिद्ध जाता की तांकां दिसता की आमी हांगाल्यान गेले, बॅग पॅक केले, रिटायरमेंट पॅकेज घेतली जावं आनी कसली पॅकेज बाय इनडायरेक्ट कसली पॅकेज आसा ती आमकां खबर ना. मात ही पॅकेज घेवन ते आपणाच्या गांवांत सुशेगाद जगपाक सोदता आनी आमकां हांगा मरपाक उडोवपाक सोदता. आमच्या भुरग्यांक हांगा फुडले पिळगेक हांगा सोंपोवपाक सोदता. सो हे सायंटिस्ट गद्दार आसा. हे सायंटिस्ट बिट्रेल केल्लो आसा गोंयचेर आनी गोंयचे जनतेचेर. हांकां जर कितें आसा हेंच्यांनी स्टेटमेंट दिवपाची गरज आसा. हेंच्यांनी सांगपाची गरज आसा की हे कित्याक लागून केलें, तुमी कोणाक लागून केलें, कोणाचे गुस्तार केले आनी कोणान तुमकां सांगलें हे करपाक लागून. सो आमी परत एकदां निशेध करता. आनी CMान मुखेलमंत्र्यान आपणाचो स्टेटमेंट दिवपाची गरज आसा. तेणें सांगपाची गरज आसा की अजून पर्यंत ताणें एकूय आपणाचो स्टेटमेंट आउट केल्लो ना. तसोच हाऊस कमिटीचो चेअरमॅन जो WRD मिनिस्टर आसा सुभाष शिरोडकर हेणेनूय आपणाचो स्टेटमेंट हेणेनूय क्लियर करपाक जाय. कित्याक अजून पर्यंत आमकां तरी कांयच रिप्लाय येवंक ना. आमकां तरी कांयच ह्या रिपोर्टाच्या बाबतींत लिगल हितून कांयच सांगलेलें ना. सो हे जो क्लियरन्स जो आसा तो कोणाकूच खबर ना. गोंयच्या जनतेक सगळें लिपोवंक दवरूंक सोदता. आनी हो आतां रिपोर्ट जो आसा हो रिपोर्ट खंय ना डिस्कस जावपाचो आसलो, डिस्कस जावंक जाय आसलो. हे डिस्कशन कांयच जाल्लें ना. म्हटल्यार सिरियसनस ह्या सरकाराचो BJP सरकारा कडेन मात बसून सिरियसनस ना. तांकां दिसता की गोंयकार सुशेगाद आसा, गोंयकारांक आमी जाय तशें काबार करतले, गोंयची जी जमीन आसा ती काबार करतले, गोंयचें उदक काबार करतले आनी गोंयचे जो वारो आसा तोय काबार करतले न्युक्लियर प्लांट हाडून. सो अशें आपणाक जाय तसले एक प्लांट आनी एक जो प्रोजेक्ट आसा हे आपूण हाडपाक सोदता. आनी गोंयची जी सिरियसनस गोंयचे जनते कडेन आसा ही मात्तूय तांकां दिश्टी पडना.